गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे अध्यक्ष विजय सरदेसाय हाणें काँग्रेसीचेर खर टिका करत काँग्रेसीची भुमिका फक्त कामा पुरती मामा आशिल्ल्याचो आरोप केला. गोमंतक टीव्हीच्या सडेतोड नायक ह्या कार्यावळीत तो उलयतालो. 2022च्या विधानसभा वेंचणुके पयलीं काँग्रेसी बरोबर युती करपाचे यत्न केल्ले, मात त्या वेळार काँग्रेस फुडाऱ्यां मदीं एकमत नाशिल्लें अशें तांचें म्हणणें. काँग्रेसीचो तेन्नाचो प्रदेशाध्यक्ष गिरीश चोडणकार युती विरोध करीत पक्ष विलिनीकरण करपाक सोदतालो असोय दावो विजयान केलो. जिल्लो पंचायती वेंचणुकेत काँग्रेसीच्या दोन उमेदवारांच्या जैता फाटल्यान आपलोय तेंको म्हत्वाचो आशिल्लो, पूण ताचें पुराय श्रेय काँग्रेसीन घेतलें असोय आरोप विजयान केला. 2022न तांचो लेजिस्लेचर पार्टी लिडर, जाका खबर आशिल्लें की हांव बीजेपी बरोबर वचून हांवें सरकार केला, पूण ताणें म्हाका जुडास केन्ना म्हणलो ना. तेन्नाचो लेजिस्लेचर पार्टी लिडर तांचो दिगंबर कामतीन म्हाका हें म्हणूंक ना. सो म्हाका कम्फर्ट लेवल चड आशिल्लें, आतां कम्फर्ट लेवल कमी जालें, हें क्लियर आसा. दुसरें, जुडास म्हणल्यार कितें? जुडास म्हणल्यार घातकी आनी ताका एक कॅथलीक कॉनोटेशन आहा. हांव 25 वर्सां जाली लेंत करता. कॉरेजमान हांव हें म्हणल्यार ड्रिंक मानना आनी मांस खायना. ह्या टायमार ताकाय खबर आहा हांव तें लेंत मानता म्हणून. तेन्ना तूं जुडास म्हणटा म्हणल्यार तुका तूं अशें सिच्युएशन क्रिएट करता की कोणे आनी चड करून जांकां चड एस्पिरेशन आहा आनी चड एक्सपिरियन्स आहा तांणी तुमच्या पक्षान येवचे पसून न्ही. मागीर खूब अश्यो वस्तू जाल्ल्यो आहा जंय हांवें तांकां ऑफर पसून केली, चड करून आमच्या मायनॉरिटी पॉप्युलेशना खातीर, जे आमचे साश्टीकार आहात, की जाल्यार आसूं पाड पडून तांकां सपोर्ट कर. त्या टायमार तांकां दिसतालें की गिरीश चोडणकार हो ओपोज आशिल्लो म्हणून. पूण गिरीश चोडणकार तेन्ना 22न एलायन्स आमचेर ओपोज आशिल्लो आनी म्हणटालो की तुमी मर्ज जावचे म्हणून. मागीर हें घेवन हांव तांचो जो ठाकरे म्हणून आहा, माणिकराव ठाकरे. माणिकराव ठाकरे. गोंयचो इन्चार्ज. इन्चार्ज, ताका हांव दोनदा मेळ्ळा. गिरीशा बरोबर मेळ्ळा, बेळगांवा मेळ्ळा, मुंबय मेळ्ळा. पाटकारा बरोबर. ही गजाल केन्नाची? 2 वर्सां जाली चालू आहा. 2 वर्सां ही लोकसभेच्या इलेक्शनाच्या हो टायमा वयल्यान. 2 वर्सां तुवें सस्टेन्ड प्रयत्न केले, लोकल लिडराक मेळ्ळो. सगळे. तूं गिरीशाक मेळ्ळो, ताजे नंतर तांचो डेस्क इन्चार्ज माणिकराव ठाकरेक मेळ्ळो. मेळ्ळो, पाटकारा बरोबर मेळ्ळा हांव. हांगा तांचे एक हॉटेल ते थंय मॉडेला कडेन आहा ते, डॉन बॉस्को कडेन, थंय मेळ्ळो हांव. सो तांचे बरोबर आमचे चालू आशिल्लें. पूण ते कसलेंच डिसिजन घेवंक सोदना. एलायन्स उरतलें, तांकां एलायन्स आतां जाय. 22न तांकां एलायन्स नाका आशिल्लें, तांकां मर्जर जाय आशिल्लो. आतां मर्जर नाका, तांकां एलायन्स जाय. सो तांचें अजून कांय जाग्यार